Psalm chapter 67 verse 1. देव आमची दया करूं आनी आमकां आशिर्वाद दिवं, आपल्या मुखामळाचो प्रकाश आमचेर फांकोवं. Psalm chapter 67 verse 6. पृथ्वेन आपलें पीक दिलें, देवान आमच्या देवान आमचेर आशिर्वाद घालो. Psalm chapter 69 verse 16. म्हाका जाप दी सरेस्परा, कित्याक उदार तुजी दया, तुज्या व्हड काकुळतीन म्हजेर तुजी नदर घाल. Psalm chapter 84 verse 8. दळबराच्या सरेस्परा म्हजें मागणें आयक, जाकोबाच्या देवा कान दी. Psalm chapter 86 verse 7. म्हज्या आकांताच्या दिसा हांव तुका उलो मारतां, कित्याक तूं म्हाका जाप दिताय. Psalm chapter 30 verse 10. सर्वेस्पोरा म्हाका आयक, म्हजी काकुळट कर, सर्वेस्पोरा म्हाका पाव. Psalm chapter 55 verse 16. पूण हांव देवाक उलो मारतलो आनी सरेस्पोर म्हाका निवारतलो. Isaiah chapter 30 verse 21. जावं तूं उजव्यान वेतना, जावं तूं देव्यान वेतना, तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. हीच ती वाट, तिचेरच सोलून वच. Tobit chapter 4 verse 21. म्हज्या पुता, आमी दुबळी जाल्या म्हूण भियेनाका. तूं देवाच्या भिरांतीन चलशी जाल्यार, सव जिनसाच्या पातकांत पयस सरशी जाल्यार आनी सरेस्परा तुज्या देवाक मानवात ते करशी जाल्यार तुका व्हड ग्रेस काय लाभतली. Psalm chapter 128 verse 2. तुज्या हाताचे वावराचें फळ तुका खावंक मेळटलें, सूख संतोश तूं भोगूंक पावतलोय. Genesis chapter 26 verse 12 and 13. इसाकान त्या प्रदेशांत बी ओंपलें आनी त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणें लुवलें, कित्याक सरेस्परान ताचेर आशिर्वाद घाल्लो. ताचे दंदिरवे दीस वेता वेता सडात आयले आनी तो व्हड ग्रेस्त जालो. Psalm chapter 127 verse 2. सकाळीं फुडें तुमी उठशात, वेळ करून तुमी न्हिदूंक वेशात, घाम पिळून दिसपडतो ग्रास जोडशात, तरी सगळे व्यर्थ, कित्याक आपल्या इश्टांक सरेस्पो न्हिदेन तें दिता. Psalm chapter 91 verse 1 and 2. जो मनीस परमोनत देवाच्या आसऱ्यांत रावता आनी सर पदवेदाराच्या सावळेंत वस्ती करता, तो सरेस्पराक म्हणटा, तूं म्हजो आसरो आनी म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विश्वास.